हालिदी उचल वाठारात मायनिंगेचो विषय तापट झाला. सरकारचे नेम मोडून खण माल येरादारी करतात. थळाव्यांक त्रास सोसचे पडटा. मया आणि पिळगाव वाठारात ह्यो घडणुक्यो दिश्टी पडल्यात. पळयात. मया वाठारात खण माल येरादारी करपान थळाव्यांनी निषेध केल्लो. उच्च न्यायालयातल्यान काय नेम घातलेले. अमकीच वरां आणि अमकच रस्तो तांकां येरादारीक दिल्लो. हायकोर्टातल्यान कॅमेरा लावपाची ऑर्डर पास जाल्ली. पूण लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचे काम चलता अशे थळावे म्हणतात. आणि या येरादारीन मालाचो घातक पावडर पडिल्ल्यान थळाव्यांक जीवाचो भय निर्माण झाला. अपघातांचोय आकडो वाढत चालला अशेंय ते सांगता. भास्कर गडेकर मय गांवकर आतां पागाचो तर मायनिंगेक आमचो अजिबात विरोध ना. ट्रक चलते सगळ्यांचीच पोटां आसा, सगळीं आसा. तशें आमची शॉपां आसा आनी वाटेक आमचे हायवे ही सगळ्यांची शॉपां आहा. तेन्ना हे धुल्ल्याचो आमकां सगळ्यांक आमच्या खाण कितें करता तेजेर त्रास जाता आमकां. तेन्ना सरकारान हेजेर दखल घेवची. तशेंच सगळे वाटेक आमची हायवेकूच हे स्कुलां आसा, शाळा आसा. भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं सायकली घेवन वयता, कोण भुरगीं ल्हान ल्हान सायकली घेवन चलोन वयता, हे करता, भुरग्यांक हाडूंक वयता. आनी ह्यो ज्यो गाडयो आयज चलत आसा हांगासर, पयलीं म्हणजे हे मेन रोड आतां जाल्लो आहा म्हापसा पणजे वचपाचो, त्यो गाडयो जाता, परत हे मायनिंगेच्यो गाडयो जाता. आनी फाल्यां सकाळीं जर येता ताज्या कितें अपघात घडलो किदें, हेका जबाबदार कोण? हे सरकारान हेजेर विचार करचो. परत ते मायनिंगच्या जे ट्रक सोडटा आहा तांकां ताडपत्री धड सारकी ना, धूळ उसळटा हांगासर, उदक सारकें मारिना, कसलीच हांगासर तेंच्यांनी जबाबदारी घेतलेली ना. आणि सगळे हांगा पंच आहा, हे आहा, ते सगळे सुस्त आहा. तेन्ना सगळ्या आमच्या सरकारान हेजेर बरो विचार करचो आणि आमकां मयवासियांक ह्या अपघातापासून वाचवचो ही म्हाजी विनंती सरकाराकडे आसा. आतां आमचे ट्रक चलता मायनिंगाचे, त्याच्या बद्दल हांव उलयतां. तेंच्यांनी जे कोर्टान जे तांकां परमिशन घातल्या, हे घातलेले म्हणजे कंडिशन घातलेले, ते कॅमेरे बसयत. तो कॅमेरो तेंच्यांनी थंय बसयला, पंचायतीक बसयला. पयलीं दोन कॅमेरे अशे लाय म्हणून हांगा रस्त्या कडेन, ते लागना तेंच्यांनी. परत हे मशीन हाडून दवरला, तेचें कांय आमकां इन्फॉर्मेशन ना, कांय चलता काय चलना तें आमी नकळू. आनी आमी ह्यान पयलीं दोनदां ट्रक रस्त्यार येयल्ले, रस्त्यार येयल्ल्या बरोबर आमी ट्रक सायटीक घेतलेले, कित्याक लोकांक कसलोच प्रॉब्लेम जावना म्हणून. तरी आसतना ही कशी अन्ना धंदी चल्ला ती आमी नकळू. कित्याक तर फाल्यां सकाळीं आमची भुरगीं भोंवता, आमी सांगात हेचेर बेगींतल्या बेगीन आमच्या सरकारान हे घेवपाचें, कितें कोणाक एक्सिडंट जावंक जायना आनी कितें जावंक जायना. आनी हे आनी ह्यान फुडें ही पावडर गेली काय आमकां कोर्टान सांगलेलें आहा, फुडें आनी पावडरूच हांगासून वचोंक जायना. इतकेंच म्हाजें म्हणणें. पिळगांव खण येरादारीक लागून थळावे शेतकार तिडकल्यात. थळावे शेतकऱ्यांची जमीन घेवन तांकां कामांक लायिल्ले. आतां तांकां काम ना आनी शेती ना. पुराय शेती रिस्टोर करून दिवची अशी मागणी पिळगांवकारांनी केल्या. उपजिल्लोधिकाऱ्याक पत्रय दिल्ले पूण कांयच फायदो जालो ना. जो मेरेन मागण्यो पुराय करिनात तो मेरेन रस्तो आडावन बसतले. खण माल येरादारी कशीच करपाक दिवचे ना असो थळाव्यांनी निर्णय घेतला. आमी पयलीं शेतां आमची गेल्ली आसली न्हू म्हणून आमकां जॉबाक लायले तेंच्यांनी. आतां आमकां सद्द्या जॉब आनी कांय ना. सद्द्या आमी आतां कितें आतां आडो घातलेलो आहा, खूब हें केल्लें आमी सगळें. जो पर्यंत आमची मागणी पूर्ण करिना तो पर्यंत आमी हांगा हांगासले कशें घालचें ना. आमची ही जी शेतां आसा पळय, ती शेतां सगळीं हांगासर कंपनीन हें केल्लीं आसा, माती घालून सगळीं फुलयल्लीं आसा. ती आमी क्लिननेस दिवपाक जाय म्हणून आमी कलेक्टरा कडेन लॅटर दिलें. म्हटल्यार तेंच्यांनी आमकां कांय आजून मेरेन तरी तेंचो रिस्पॉन्स कांय ना, झिरो रिस्पॉन्स. तेन्ना ते बेगींतले बेगीन आमची ह्या ज्या मागण्यो आहा पळय त्यो कंप्लीट करच्यो. तेका लागून ते आमच्यो मागण्यो कांय कंप्लीट जायना म्हणून आमी फाटल्यान खूब आनी हांगासर हें आडयल्लें आसा, कंपाउंड घातलेलें आसा. तेका लागून जाता तितके बेगींतले बेगीन आमच्यो त्यो मागण्यो क्लियर करच्यो, ना जाल्यार आमी हांगासरूच बसतले. आनी आमचे ज्यो मेन आमच्यो मागण्यो पिल्यो जाणा ते मेरेन आमी हांगाच बसतले. म्हणजे ट्रान्सपोर्ट करपा दिवचो ना. मेन मेन कितें आसा तेंचो, कितें हांगासून जो ट्रान्सपोर्ट वयता तो ट्रान्सपोर्ट आमी आडयतले. ज्यो मेरेन आमच्यो मागण्यो क्लियर जायना ते मेरेन तरी तेच आसतले म्हणून. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली.